9 मार्च 2012 बीजेपीचे परिवर्तन सरकार सत्तेर आयले। त्या दिसाक 4 वर्सां परस चड तेंप जाला। आनीक सुमार वर्सभराचो प्राज ह्या सरकाराकडे आसा। 4 वर्सां पुराय जाली म्हूण पार्सेकार सरकारान मोठ्या नेटान ती सेलिब्रेट केली। मात बीजेपी सरकारान वेंचणुके पयलीं दिल्ल्या जाहीरनाम्यांतली कितली आश्वासनां पाळ्ळी ताचो हो पंचनामो। जाहीरनाम्यांतले पयलेच उतर 100 दिसां भितर लोकायुक्त हाडपाचे। आज फाल्यां करत 4 वर्सां जाली। घडये सरकाराक लोकायुक्ताची याद पासून नासतली। कला क्षेत्राक उर्बा दिवपाक नॅशनल स्कूल ऑफ ड्रामा करता म्हूण सांगले, मात ताचो बुनयादी फातर अजून बसयल्लो ना। दरेक तालुक्यांत कला मंदिर करपाचे उतर दिल्ले, मात चडशा तालुक्यांनी कलेचे मंदिर उबारपाक सरकाराक मुहूर्त मेळ्ळो ना। बोगस आनी बेकायदेशीर लाभार्थींचो घोटाळो थांबोवपाक इलेक्ट्रॉनिक रेशन कार्डां करपाचे उतर फूस जालें। तरणाट्यांक कमीत कमी रोजगार दिवपाचे येवजणे खाला सुमार 3.5 ते 4.5 हजारांचो बेकारी भत्तो दिवपाची सरकाराक यादच ना। सरकारी खात्यांनी कंत्राटी कामगारांक नियमित करपाचे उतर पाळपाक सरकाराक आयिल्लें अपेस कामगारांची आंदोलनां पळयल्यार कळपाचें। प्रादेशीक आराखडो 2021 रद्द करून नवो प्रादेशीक आराखडो करप, ह्या उतराचेर नगर नियोजन खात्याची गती कासवा परस लो। शाळा, कॉलेज, सार्वजनीक सुवाती आनी बिझनेस हबांत फ्री वायफायचे उतराक नेटवर्कच मेळ्ळो ना। बाजार भावा प्रमाण जमनीचो दर दिवपा खातीर नवो जमीन संपादन कायदो करूंक ना। गोंयांत जावपी वीज गोंया भितरच तयार करपाचे उतर काळखांत शेणले आनी अंडरग्राउंड केबलांच्या उतराकय जमनीन पुरिल्लेंच जमा। आदल्या सरकारची भलायकी विमो येवजण बंद करून गोंयकारां खातीर नवी विमो येवजण हाडपाक बीजेपीच्या 2 भलायकी मंत्र्यांक अपेस। म्हारगायेक मतीन दवरून घरगुती गॅस सिलिंडरांचो दर 5 वर्सां स्थिर दवरपाचे उतर शेळयले। गोंय प्लास्टीक मुक्त करपाचे उतर कोयरा पोना घातले। 5 वर्सां भितर 24 वरां उदकाची पुरवण दिवपाचे उतर दिलें खरें, मात उदकाची पुरवण 5 वर्सां पयलीं जाताली ताचे परस कितलेशेच पटीन उणी जाल्या। ड्रग्स, कॅसिनो, शिनळकी माफियांचेर नियंत्रण हाडप जमिल्लें ना। काळी टी शर्टां घालून माध्यम भाशेचे आंदोलन करपी भाजपाक सत्ता मेळ्ळे उपरांत माध्यम भास प्रकरणाचेर यू टर्न न्ही जाल्यार सरकाराची गाडी झिगझॅग टर्न मारपाक लागल्या। पेट्रोला वेलो वॅट कमी करपाचे उतर काय ते पाळ्ळे खरें, मात आंतरराष्ट्रीय बाजारात तेलाचो प्रेस वाडलो म्हूण कारण फुडें काडून वॅट परत लायलो। सरकारान जाहीरनाम्यांत दिल्लीं बरीच उतरां पाळ्ळ्यांत। तातूंत लाडली लक्ष्मी, म्हारगाय भत्तो, DSS येवजणेचे पयशे, कलाकारांक मानधन वाडयला। त्याच वांगडान शेतकी मळार सरकारान केल्ली कामगिरी तुस्त करपा सारकी। शेतकारांक उर्बा दिवपाक बऱ्यो येवजण्यो, शेतकारांक सपोर्ट प्रायज आनी हेर सुविधा दिल्यात। शिक्षण मळाचेर बरी कामगिरी आनी सुविधा दिल्यात। राज्यांत साधन सुविधा आनी पुलां बांदपाचें उतर पाळ्ळां। सरकारान केल्ली कामांची वळेरी मोठी आसा, मात करूंक नाशिल्ले आनी गोंयकारांच्या भविश्याच्या नदरेन म्हत्वाचे विशय मात तडीक लागपाक एका वर्साचो काळ उरला। तातूंतल्यान आचारसंहितेचो आनी प्रचाराचो वेळ काडल्यार बीजेपी सरकाराक उरिल्ली आश्वासनां पुराय करप कठीण। आनीक कितली उतरां पाळटले आनी कितली आश्वासनां परत जाहीरनाम्या खातीर उरतलीं ते बीजेपी सरकाराच्या कामगिरीचेर थारतलें। प्रुडंटा खातीर रिपोर्टर महेश खाडी।